भुरगेपणाचे टार्गेटींग केल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे म्हाकाय दिसता की आतां आमी तेच्या उपरांत झेडपी इलेक्शन जालां, झेडपी तें आमी आमची कामां सुरू केल्लीं आसात. आमकां तीं कामां तीन पंचायती आसल्या कारण आमकां वांटून घालची पडली, म्हणटकच आमी मोर्जेन दोन कामां घेतलेलीं आसा. टेंडर जालां, आगरल्या चोपड्यान तीन कामां घेतलेलीं आसा तर टेंडर जालां, मांद्र्यान दोन कामां घेतलीं तर टेंडर जाल्लो आसा. आनी तसोच आतां विधानसभेक जर आमकां आमचे जनतेन निवडून दिल्लो जर जाल्यार म्हाका दिसता आमी अख्खे मांद्रे मतदारसंघाचो पूर्णपणे जो आमकां जितके जाय तितको आमी विकास करतलो, आमच्या लोकांक जावो तो विकास करतले, आमचे लोक काय सांगतले किंवा आमची जनता काय सांगतली तो विकास आमी करतले. आतां आश्वासन आमचे कॅन्डिडेट आसा ते खूब दितात पण ते म्हाका दिसना शक्य जाले, पण जे लोक सांगतले की लोकांक गरज आसा, पाणयाची आमची गरज आसा, रस्त्यांची गरज आसा, जो आमच्या गांवांचो विकास करूंक जावो तो आमची जनता सांगतली त्या प्रमाणे आमी तो विकास करतो. जॉब दिता आसतना पयली आमी येचून काढचे पडटले. आमकां जे खरेंच आमचे गरीब भुरगे आसा किंवा आमचे खरेंच म्हणजे ज्या भुरग्यांक फॅमिलीक गरज आसा त्या भुरग्याच्या जॉबाची आपलो घर चलोवं शकता अशा लोकांक पयली येचून काढतले. दुसरो पाणयाचो मेजर प्रॉब्लम आसा, पाणयाचो प्रश्न पयली आमी सॉल्व करतले. पळय पाणयाचो प्रश्न म्हाका दिसता 6 महिन्या भितरूच सॉल्व करतले.